सो हॅलो एवरीवन, सगळीं कशी आहाय तुमी? हांवें पिंजेन गुड आनी हांवूय बरो आहा. सो हिंगा आतां हांव इजिप्टा पावल्या चोय 2 दीस जाले आनी आतां सद्या मुगे कितें काम आसलें तें केलां आनी हांव भायर येयलां तुमकां दाखोवपाक. सो हिंग भायल्यान तुमकां हांव हो व्यू दाखयता आनी आमगे बिल्डिंगा ऑपोजीट आहा तो. So let's go. So friends, हो सगळो भायलो व्यू आख्खो आनी आमी न्ही टावरान रावता हिंगा. आमगे व्हडलो टावर हो लायक 70 फ्लोरा. सो आनी ही मुखावयली सगळी नायल रिवर, ही आख्खी नायल रिवर. सो आनी हे ते तुमकां दिसती पडटाय हेच थिंग मुखार पिरामिड्स आहाय, हेच ते पिरामिड्स, गिजा पिरामिड्स म्हणटाय ते ते. आनी हेचो हिंगे सगळे हो ही मेन हायवे. सो सगळे झाड बाड आहाय बरी. हे सगळें सकला चोयलें. आनी हिंग न्ही फ्रेंड्स, लोक न्ही वेजिटेबल बी रोयताय थिंग सगळो की ती शेतां बेतां लोकां गेली. मागीर tomato, green chilli, cucumber, carrot सगळें हिंग जाता सगळें. आनी ही जी बिल्डींग आहाय ती ऑपोजीट आहाय दर्या फेसींग. सो हिंग न्ही व्यू बरो मेळटा. इतले धाकटे धाकटे बोटी आहाय ते लोकांनी हे वटेन सावन ते वटेन क्रॉस करपाक हेल्प करताय. सो तेंगे चार्जीस आसताय आनी व्हडले जे बोटी राती येताय ते थिंग आसताय. हे ते व्हडले बोटी हो ते रातीचे भायर सरताय आनी बाकी म्हणटू धाकटे धाकटे बोटी आहाय क्रॉसिंग करपाक. आनी ही ती बोट. सो फ्रेंड्स, आतां हांव भितर येयलां कित्याक भायर न्ही चड नॉयज आहा. सो तुमकां हांव थोडें सांगता. हो जो आहा न्ही तो रिवर दाखयलो तो तो नायल रिवर, तो आफ्रिका सान येयला आतां. इथोपिया, सुदान, मागीर तांजानिया, ती वटेन सगळे सान तो बरो व्हडलो तो सारको हिंग येवन एंड जाला इजिप्टाक. So longest river in the world तो. सो ते नायल रिवर म्हणटाय. आनी हिंग रातीचें बरें दिसता कित्याक थिंग राती बोटी येताय, धाकटे क्रूज क्रूज टायप बोटी येताय, ते लोकांक घेवन आख्खो व्यू हे करताय, भोंवडायताय. सो हे थिंग ते सगळ्यो बोटी आहाय ते मागीर तुमकां हांव मागीर दाखयता रातीको येयलो म्हणटा. आतां मुगे काम कितें आहा तें जालें सगळें, आतां जेयलां हांव आनी सरा बरी आतां भायर वचपा, शॉपिंगा वचपा. थिंगाय तुमकां थोडो स्ट्रीट दाखयता आनी जे इजिप्टा सगळें आहा तें हांव कॅप्चर करून दाखयता तुमकां. सो ह्या ब्लॉगान रावाय आनी हांव जे मेरेन इजिप्ट आसोसर सगळें दाखोवपा दाखयतो तुमकां, ट्राय करतलो दाखोवपाक जे जे प्लेसीर हांव वयता थिंगा. सो आतां आमी सोमती भायर वचून मेळया. सो हॅलो फ्रेंड्स, आतां न्ही हांव आमगे सरा बरी सिटी येयलो आहा, इजिप्ट इजिप्ट शॉपिंग सिटी येयलो आहा. आनी तो तो हिंग फाटल्यान भितर शॉपार गेलो आहा आनी हांव ताका रावता. आनी हिंग फाटल्यान हिंग बॅग बी मेळटा अशें करून. आनी हिंग सगळीं रोपां जायत शॉपां. ही फाटली एरिया किचे आख्खो रोप मेळटा, सगळो रोपाचे स्टोर आहाय जायते. सो मागीर मुखार मुखार तुमकां दाखयता केशकू कितें आहा तें. हिंगा आमी रोप घेवपा येयलो आहाय. हे एक वर जालें हे स्टोरार आहाय भितर, हो आख्खो रोपा स्टोर. चोया घराको कितल्या पावता ते, मे बी म्हाका दिसता घराको रातीको पावता सोमतें. चोयता आनी मागीर तुमकां दाखयता आख्खी सिटी. सो फ्रेंड्स, आतां सगळें जालें सामान घेवन शॉपार कितें घेवपाक तें. आतां सरान सांगिल्लें घरा या म्हूण. आनी सकाळीं पयलीं येयलो तेन्ना आमी एक वेजिटेबल शॉपार गेलोले आनी थंय एक सगळो ट्रॅफीक आनी चड गाडी आहा हिंगा इजिप्टा म्हणटा. आनी हॉर्न चड वाजयताय, चड हॉर्न मारताय. चोय आख्खे मोटरसायकली, घोड्या गाडी आहाय, सगळें मिक्स आहा हिंगा. घोडे पासून आहाय आनी अख्खो मार्केट आनी सगळें डिफरंट डिफरंट आहा. लायक शूज, ड्रेसीस आनी बाकी सगळें मेळटा म्हणटा फास्ट फूड आनी सगळें हे सिटीन. जायते हिंगे डिफरंट डिफरंट इजिप्ट न्ही बरें व्हडलें आहा तेका लागून. सो आमी एका एरियान येयलोले तेका लागून तुमकां हांव हें अंटील हांव घराक पावसर सगळें हें तुमकां कॅप्चर करून दाखयता आनी हांव लास्टा मागीर मेळटा तुमकां. हें तुमी आख्खो व्लॉग एन्जॉय कराय आनी जे कोणें चोयलें ना तें चोय, दाखयता तुमकां जाता ते भशेन हांव मुगे व्लॉग्स हांव करून दाखयता तुमकां इजिप्टाचे. KFC बी आहा हिंगा, बाकी स्टारबक्स आनी सगळें आहा हिंगा, अमेरिकन फास्ट फूड सगळें मेळटा. इंडियनूय आहाय रेस्टोरंट्स, इंडियनूय चोयलें आनी बाकी सगळें आहा म्हणटू. फॅशन जायतो आहा हिंगा चड आनी सगळें mostly made in Egypt mostly. आनी हिंगे फेमस ते लायटींग झुंबर बुंबर आहाय तेसो हिंग फेमस आहा सारकें. लायक कार्पेट्स सगळे अरेबीक आयटम बाकी सगळें कोत्ता हिंगा मॅन्युफॅक्चर आनी अर्दें म्हणटू इम्पोर्ट जाता, एक्सपोर्ट इम्पोर्ट, पूण मोस्टली हिंग सगळें आहा तेका लागून. आनी बरी व्हडली कंट्री इजिप्ट. सो ते आनी इजिप्टा तुमकां खबर आहा ते पिरामिड्स आहाय ते, one of the famous Giza pyramids. ते आमगेल्या घरा ऑपोजिटूय आहाय, ते तुमकां हांव थिंग गेले जाल्यार दाखयता, अदरवायज आमगे घरा ऑपोजीट आहाय ते, थिंगा हांव तुमकां कॅमरा झूम करून दाखयता तुमकां, कित्याक तेच फुडल्यान आमगे तो टावर आहा. सो आतां आमकां पावत म्हणल्यार बरो कोता, ऑलमोस्ट 2-3 वरां लागतलीं. सो थोडे थोडे हें करून दाखयता तुमकां. आनी आमगे तें घर आहा ते वटेन बरें मुखार आहा, एक एरिया आहा ते वटेन. आनी आनी हिंगा तें व्हडलें बँक आहा, बँका नांव नॅशनल बँक ऑफ इजिप्ट. हिंगा हायवे आनी ब्रिजीस बी जायते डेवलपमेंट जालां केलां. पयलीं हांव येयलो तेन्ना मातसो तितून आहलोलें, पूण आतां आतां येयला रिसंटली जायतें डेवलपमेंट जालां, चेंजीस. आनी फ्रेंड्स, इजिप्टा जी कॅपिटल आहा तेजें नांव जावन आहा कायरो आनी तेंगे करन्सी नांव जावन आहा इजिप्शियन पावंड्स. आनी हिंग न्ही जायते जाण ट्युरिस्ट येताय, लायक फॉरेनर, इंडियन पासून येताय ते सायट्स आहाय ते विजीट करपाक, चोवपाक, एक्सप्लोर करपाक. पिरामिड्स आहाय ते गिजा पिरामिड्स, मागीर तेंगे म्युजियम आहा व्हडलो, थिंग सगळें चोवपाक मेळटा. आनी तेंगे ते पयले एशियन सायट्स व्हडले व्हडले स्टॅच्यूज जे आहाय, मागीर रिवर नायल आहा व्हडलो, longest river in the world, ती नायल आहा ती सारकी आफ्रिका टू इजिप्ट येयल्या. सो हिंग तेश कोन्न आहा. आनी आतां थिंग सद्या वेदर बरो आहा, कित्याक कुवेट पासून चड हॉट आहा, पूण हिंग न्ही सकाळचें हॉट टेम्परेचर आसता मातसो आनी सांजचें म्हणटू नॉर्मल जाता, पूण बरें आहा. आनी काळोख हिंग लेट जाता, 7 पासून हिंग उजवाड आसता. आनी बाकी तेश कोन्न, पूण एक एक कंट्रीन तेंगे सेपरेट हें आसत न्ही तें सगळें. हिंग तुका रातभर ट्रॅफीक चोवपाक मेळटा न्हू, लायटींग बायटींग सगळें चालू आसता. आनी तेंगे क्रुजींग, ते नायल रिवर आहा थिंग क्रुजींग जाता, बोटी वयता, ते बी तुमकां दाखयतलो. आनी म्हाका तर पिरामिड्साक वयलो जाल्यार ते गिजा पिरामिड्स तुमकां दाखयता, अदरवायज ते आमच्या घरा मुखल्यान आहाय ते थिंगसान हांव तुमकां कॅप्चर करून दाखयता घरा मुखल्यानसान. आनी तो दर्या आहा तो आनी दिसाचें दाखयता आनी रातचें दाखयता दोनूय वटेन. सो अशें करून आतां आमी पावत येयले आनी मागीर तुमकां घराक वचोन मेळटा सगळें, मागीर तुमकां राती तो व्यू दाखयता. सो फ्रेंड्स, आतां मुगे जेवण जालें आनी टायम जालो आहा 8. आतां हांव भायर वयता आनी तुमकां हिंगाचो नायट व्यू दाखयता, जो नायल रिवर आहा तो. सो आमी भायर येवन चोया केशको व्यू आहा तो कितें. सो चोय सगळे बायलो राती बरें दिसता चोवपाक. आनी ही जी एरिया आहा, एरिया नांव जावन आहा कॉर्निश. जर तर तुमी केन्ना हिंग विजीट करतली जाल्यार कॉर्निश हो रिवर नायल आहा चोय सगलो व्हडलो जायतो. आनी हिंग तेंगे ती बोटी ऑफिसी बी सगळीं हिंगा आहाय आनी सायडी रेस्टोरंट आहाय आनी सगळें अरेबीक इंडियन सगळें मेळटा तुमकां आख्खें. सो एशें कोन्न आहा तें आख्खें. आनी बोटीचे तेंगे रेट्स आसता डिफरंट डिफरंट. आनी चोय एक बोट येयलो आहा, ही सगळीं गेस्टां व्हरताय आनी गेस्टांचेर ते रिलाय कोत्ताय, कित्याक गेस्ट चड येताय ट्युरिस्ट. सो तेंकां तें भोंवडोवपा हिंगा थिंगा थिंगा राती बिजनस तो बरो आहा. सो एशें कोन्न आहा तो एरिया सगलो. आनी बाकी आनी ट्युरिस्ट स्पॉट जायते आहाय राती चोयतो जाल्यार तुमच्यान जायते कडेन प्लेसीर विजीट करपाक जाता जेन्ना तुमी इजिप्टा येताय जाल्यार. तशें करून चोय हो. आनी आयचो व्हिडियो तुमकां केशको लागलो, जर तर बरो लागलो जाल्यार लायक घालाय, चॅनल सबस्क्रायब कराय. मेळया नेक्स्ट व्लॉगान.